हालीच्या हाली ॲक्सिडंट वाढत असतात. आयज परत एकदा शिवोले मारणा या रस्त्याचेर सेल्फ ॲक्सिडंट जाल्लो आसा. गाडी शिवोलच्यान म्हापशा सायडीन येताली, ती टर्न जाल्ली आसा आनी गाडयेन जे पॅसेंजर आसले तांकां कांय जाल्लें ना, मायनर इंजरी जाल्ली आसा. तांकां लागच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत शिफ्ट केला अशें आमकां म्हायती मेळटा. ऑथॉरिटीन जे कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा ती ह्या हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा की हालींच्या हालीं त्या रस्त्यार शिवोले मारणा रस्त्यार ॲक्सिडंट वाडत आसात आनी ऑथॉरिटी आसा ती हेजेर कांयच लक्ष दिना. स्टुडंटा खातीर सौरश रोडकार.